आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक एक बरो आयतार साबाताचो दीस समियाचो दीस हांव मागतां. समियाचो दीस भोव पयस सक्रामेंतच्या आराधना सांगाता प्रारंभ करचें. केदें वर्तें भाग आमचें बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांवें सर्वेस्पर देवाक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका सर आकांतांतलो निवारलो म्हणटा कीर्तन 30 दुसरी वळ साम 30:2. तर आमी समिया जेजूक भोव पयस सक्रामेंतान स्वागत करया, आराधनाचें गीत गावया आनी ताका उलो मारया. आमच्या सर गरजांनी तो आमकां पावतलो. कंतार नंबर A8 पान नंबर 23 पेज नंबर 23 20 आनी 3. कंतार नंबर A8 A8. म्हज्या देवा तूं सर बरो. म्हज्या देवा तूं सर बरो, रस्तार म्हजो धनी करो. सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो म्हाका रसलो म्हाका पोसलो. हर एक म्हजो आप्रास सोंसलो. येमतोणांतलो येदोळ राखलो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. केदें वर्तें भाग आमचें समियान आमचो मोग केला ताचे मांस आनी रगत आनी आमकां खाण जावन दिला. त्या देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी त्या देवाच्या मोगाक आमकां समी समर्पण दिवया. तुज्या रगता तुज्या मांसा म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. म्हजे खातीर खुर्सार मेलोय सर्गांत आयची म्हाका केलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. हालेलुया हालेलुया. शिरा ला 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 ला.
Elohim Adonai El Gibor, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Makadir, Jehovah Rapha, Jehovah Rafika, Jehovah Nissi, Elohim Adonai El Gibor. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabat असो दीस, सोमिया असो दीस, कितल्या अपूर्व असो आयतार असो दीस, सोमिया सांगता वेळ करसून सो मिसाच्या बलिदानाक वेचें थंयसर बरेंकर वाचपां आयकोनची वाचची नियाळ करचें सर्मांव आयकोनचो आनी आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरां प्रकार जियोंक आमी हर प्रयत्न करचें केदें वर्तें भाग जावन आसा मोगाचें नांव आमचें जावन आसा आनी आयतार असो दीस वय देवी कलोरेत्र मंदिरांत वय बोपय संक्रांतीच्या आराधन हांगासर सगळ्या संवसारा प्रसार जाता कोणाक मिसा वचोंक जायना बोपय संक्रांतीची भेट करूंक जायना तांकां तांच्या जाग्यारच तांच्या घरांत तांच्या कामाच्या जाग्यार तोटांत बागींत आनी कोणी मरुभुमींत आसा दे आर इन द डेजर्ट इन द विल्डरनेस इवन ऑन द शिप वय गोंड दर्याच्या वयर थंयसर ती दोणीर तारवाचेर पैन करना आसा थंयसरी मोगाचें हें आराधन पावता ह्या आराधनाद्वारे मोगाचें जायती करपां मेळटा देखून बोपय संक्रांत उखल मोगाचें चाराय कशीं भोंवडोवचें म्हळ्यार सगळ्या संवसारांत खंयसर आसल्यार थंयसर मोगाचें समी जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालता आनी तुमकां ताच्या हाजरपणाचो अनुभव दिता तर आमी किर्तन घेवया 30 साम 30 वय किर्तन आमी घेवया किर्तन 30 थंयसर पयली दुसरी वळ आमी वाचया साम 30 वर्स 1 and 2 सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय म्हज्या दुस्मानांक म्हजे विशीं संतोष भोगूंक दिवंक नाय सर्वेस्वरा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय फोंडांत देवलेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताच्या नांवा गितां गाया ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा ताचो राग एक खीणभर ताची दया सगळी जीणभर सांज जाताना येता रडणे फांत्या फरार उल्हासाची बोबाट हांव थीर सुखांत आसतना हांवें म्हळें हांव केदींच दोंडोळचो ना तुज्या दयेन सर्वेस्परा थीर दोंगरार तुवें म्हाका दवरलोय पूण तुवें तुजें तोंड लिपयलें आनी हांव थरथरलो तुका सर्वेस्परा हांवें उलो मारलो म्हज्या देवाची हांवें दया मागली हांव मेलो जाल्यार हांव फोंडांत देवलो जाल्यार तुका कितें फायदो धुळीच्यान तुजी स्तुती करूंक जायत गी वा तुजें विस्वासीपण परगट करूंक जायत गी सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकुळट कर सर्वेस्परा म्हाका तूं पाव म्हजो वेळाप तुवें नाचान बदलिलाय म्हजें गणीय वस्तर काडलाय आनी आनंदान म्हाका न्हेसयलाय देखून म्हजें काळीज निरंतरी तुजी स्तुती गायता सर्वेस्परा म्हज्या देवा सासणाक हांव तुका अर्गां दिता सासणाक हांव तुका अर्गां दिता तुवें म्हाका निवारलाय तुवें म्हाका गूण केलाय म्हाका तुवें जीव दिलाय मरोंक सोडूनाय आज जिवंत आसा मोतीचो उजवाड दिलाय भावार्थाचो उजवाड दिलाय तुजी वळख तुवें म्हाका दिलाय पातकांत मरोंक तुवें म्हाका सोडूनाय आयचो दीस पळोवचें भाग तुवें म्हाका फोव केलाय तुका जावं अर्ग आनी होगलाप सासणाच्या सासणाक हालेलुया होसान्ना हालेलुया तर मोगाचें देवाक अर्ग आनी होगलाप दिवन आमी गावया गावुनी स्तुती प्रभू क्रिस्ताची आनंदी नाचून गावुया हालेलुया म्हण आमी गावया हे एक मराठी गीत जावन आसा दिस इज ए मराठी हिम गावुनी स्तुती प्रभू क्रिस्ताची आनंदी नाचून गावुया हालेलुया एक कोटी सांगा गावुनी स्तुती प्रभू क्रिस्ताची आनंदी नाचून गावुया हालेलुया
स्तुती प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचूनी गाऊया गाऊनी स्तुती प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचूनी गाऊया गाऊनी स्तुती प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचूनी गाऊया गाऊनी स्तुती ख्रिस्ताची आनंदी नाचून गाऊया हालेलुया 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 येशूची प्रीती किती महान माझ्या पापासाठी केले बलिदान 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 हालेलुया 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 सम्याच्या हजारपणात आमकांचा आमी विसरून सोडया सर्गींचो आनंद आमी अनुभव करया Let us experience the heaven in our hearts and all around us. येशूचे रक्त किती महान पापाच्या काचे तू सोडवितो येशूचे रक्त किती महान पापाच्या काचे तू सोडवितो येशूचे रक्त किती महान पापाच्या काचे तू सोडवितो येशूची रक्त किती महान पापाच्या काचे तू सोडवितो हालेलुया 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 येशूचे रगत आमचेर आमी मागून घेवया कालवार पर्वताचे ताने वरायिल्ले हरी एक तांबो रगत माथ्या तावन पांयां पर्यंत आमकां नितळ करून दी आमकां पवित्र करून दी हरी एकल्या पिडेस्ता गूण करून दी नवी बरी भलायकी नवी सुटका सोडवण नवो आनंद नवी समृद्धी नवी आशीर्वाद आमकां भरपूर मापान भाव करून दी अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडुया सोम्यान केल्यांत कितली विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता महिमांक आसता ताची कथ्या मानक ताच्या आमी गावया सोम्यान केल्यांत कितली विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता महिमांक आसतात ताची कथ्या मानाक ताच्या आमी गावया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडुया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया
ताचे समोर आम्ही सर पडूया. सर्ग आणि संसार रचलेल्या देवाक आम्ही वाखाणया, ताची महिमा गावया, ताका निरंतर अर्घ आणि होगळाप दिवया. सर्ग संसार ताने रचला, खाना जेवणान आमकां पोसला, वायटा विघ्नात येदोळ राखला, पिडे शिडेन ताने सांबाळला. सर्ग संसार ताने रचला, खाना जेवणान आमकां पोसला, वायटा विघ्नात येदोळ राखला, पिडे शेडेंत ताणे सांबाळला. अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सर पडूया. अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सर पडूया. आमच्या संघाचा तो सता नितीन सल्ला आमकां न्याय कर दिला, आमकां बंदरांत निवारला, आमच्या दुस्मानाच्या हातांतले निवारला. आमकां नाश करूंक कितले जाणांनी प्रयत्न केले पूण तांकां ते साध्य जावना. इस्रायल ताचेर आक्रमण करूंक, इस्रायल घावन सुद्दां नाश करूंक पळयलो पूण देवान तांकां राखला आनी सांबाळला. इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा, देवाची मुर्गी. तूं देवाचो भुरगो जाता आसतना देवसार सैतान तुका हात लावंक शकना. खोटेपणाची दुश्ट सकत, पाताळी सकत तुझे विरोध कांयच करूंक शकना. कोणी जादू मंत्र करून दी, कसली माट मंत्र करून दी, खंयच्याच रितीन तुज्या जिवितांत शिराप घालून दी, वायट मागून दी. कोणी तुजेर शिराप घालता जाल्यार देवच तांचेर शिराप घालतालो म्हणटा पवित्र पुस्तक. अशें मोगाच्या भावा भयणी त्या देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. सता नितीन तो सल्ला, मोगा मैपासान भरला, सदा विश्वासी तो उरला, कलतो जावन तो जियेला. सता नितीन तो सल्ला, मोगा मैपासान भरला, सदांच विश्वासी तो उरला, कालतो जावन तो जियेला. अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सर पडूया. अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सर पडूया. हालेलुया अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सर पडूया. हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया हाले हालेलुया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जलालालालाला मरकराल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 ा एलोहीम अदोनाय अल-गिबोर. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया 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 हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त हांव मागतां. आज आमी समिया जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आमी आचरिता. वी सेलिब्रेट द फीस्ट ऑफ द मोस्ट प्रेशियस बॉडी अँड ब्लड ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. मोगाच्यान जेजू आमकां ताचें मांस आनी रगत दिवंक कित्याक तो व्हडा अत्रेगान आसा. मोगाच्यान कित्याक तो कितलो तो आवड येता आमकां ताचें मांस आनी रगत दिवंक. मोगाच्यान आमी अनुभव करता
जेजूचे मांस आनी रगत हो पळयत येव क्रिस्त सेवता आसतना मोगाच्यान आमच्या कुडीक नवी बरी भलायकी मेळटा, आमच्या आत्म्याक एक नवो जीव मेळटा, आमकां धादोसकाय मेळटा, आमकां शाश्वत सासणीक आनंद मेळटा, संतोष मेळटा, दैवीक समाधान मेळटा. देवाचो मोग आमच्या काळजान भरून अमथोंच्या मापान आसा जाता. देखून व्हडा उमेदीन मोगाच्यान आयताराच्या दिसा मातनी आमी तरी हरी एका दिसा मिसाचें बलिदान भेटयता. मिसाच्या बलिदानान जेजूचें मांस आनी रगत जेजूकच आमच्या काळजांत आमी घेता. जेजू सवे मोगाच्यान आमी एक जाता. मातनी जेजूचें आमोलीक रगत मोगाच्यान ताका उलो मारन आमी देवसारां हुकूम घालता आसतना फरमायता आसतना देवसार सयतान धांवतात. सुडकेचें मागणें करतना जेजूच्या आमोलीक रगताक आमी उलो मारता. जेजूच्या आमोलीक रगताक मोगाच्यान देवसार सयतान सयत सरपडतात आनी ते फोळ्ण धांवतात. खोटेपणाची सकत थंयसर रावूं सांगना. कसलीय माट मंत्राची सकत आसूं दी, जादू मंत्राची सकत आसूं दी, कोणेंय केल्ली कसलीच पितीसपणाची सकत, बंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, खंयच्याच भुतांक केल्ली ती पुजा, या कसलेंच मेल्ल्यांक आपोवन घेतले ते बोलमे, या वायटाची सकत कितेंच त्या जेजूच्या भोपवित्र आमोल रगता मुखार रावंक ते सकना. मोगाच्यान कितलेशे पिडा गूण जातात, अजापां जातात. हर एक पिडा जेजूच्या आमोलीक रगता थंय गूण जाता, बरी जाता, सुटका मेळटा, सोडवण मेळटा, आशिर्वादान शिवर आमकां मेळटा. आनी हेंच भोव पवित्र मांस आनी रगत भोव पवित्र येवकरीस आमकां दिवंक जेजू कितलो अत्रेगान आसा हें आमी वाचता. आमी लुकाच्या वांजेलांत 20 आनी 2 अवस्वरांत थंयसर 15 वळीर लूक चॅप्टर 22:15. स्वामी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हांवें कश्ट सोंसच्या आदीं हें पास्काचें जेवण तुमच्या सांगाता जेवी जाय म्हूण हांव भोव सड आशिल्लो. सकट म्हणा भोव सड आशिल्लो, भोव सड आशिल्लो. मोगाच्यान जेजू मोगाच्यान भोव सड आशेता. हांवें आनी तुवें ताजे सांगाता भोव पवित्र येवकरिस्त वय संभ्रमचें आनी भेटोवचें, वय मिसाचें बलिदान भेटोवचें. जेजू भोव सड आशेता. कित्याक तें जावन आसा पास्काचें जेवण. त्या देवानी पोरण्या तेस्तामेंतान जेविल्ल्या बरी न्ही, थंयसर शेळयेच्या मांस तांणी केलें जावन आसा. पूण हांगासर नव्या तेस्तामेंतांत सोम्या जेजूचेंच मांस मात न्ही रगत सयत आमी सेवता. जेजून मोगाच्यान तो येवकरिस्त घडला आनी आमचे खातीर त्या येवकरिस्तान खरोच ताच्या देवपणांत आनी मनशापणांत ताजें मांस आनी रगत संपूर्ण तरान तो आमकां समर्पण दिता. ह्या विशयांत मोगाच्यान तो उलयता. जुवांवच्या वांजेलांत थंयसर 6व्या अवस्वरांत 35व्या वळीर गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 6:35. समया जेजून तांकां म्हळें, हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवसना, म्हाका सतमानता तो केदींच तानेवसना. हालेलुया. मोगाच्यान ही उतरां जॉन चॅप्टर 6:35 हांगासर जेजून म्हळें. कित्याक थंयसर त्या अवसराच्या सुरवेर त्या अध्यायाच्या इन दॅट चॅप्टर इन द व्हेरी बिगिनींग लोक भुकेल्लो, लोक तानेल्लो. आनी आतां जेजू कितें करता, 5 उंडे आनी 2 मासलेचेर आशिर्वाद घालून देवाची पवित्र आत्म्याची सकत मागून ते सडीत जायशें करता. थंयसर 5,000 लोकांक न्ही सगळ्यांनी खावन जेवन 12 दाली उरलेले कुडके थंयसर भरून काडचेच असलें वर्तेक अजाप करता. लोक दादोशी खेलो आनी पियेलो, तांची बुकी थांबली, तांची तानी भगली ते उंडे आनी मासली खावन. तांचें पोट दादोशी जालें, संतोशान भरलें. पूण मोगाच्यान जेजू आतां तांकां जिविताच्या उंड्या विशयान, आपणाच्या मांसा आनी रक्ता विशयान, भोव पवित्र येवकरिस्ता विशयान सांगता. तो सांगता, तुमी म्हजो पाटलाव करनी आसात जिविताच्या उंड्या खातीर न्ही, बगार तुमची पोटां भरली म्हणून. हे पोटां भरलेल्यो तो उंडो ह्यो संवसारी उंडो. पूण आज हांव तुमकां दिता जिविताचो उंडो आनी हो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो उंडो. जर तर म्हजे सरशी येतात तुमी केदेंच भुकेवचे नात. म्हणजे तुमची भूक थांबतली, तुमच्या आत्म्याची भूक थांबतली, तुमच्या मनाची भूक थांबतली, तुमच्या काळजाची भूक थांबतली, तुमच्या अंतस्करणाची, तुमच्या काळजाची, होय तुमच्या आत्म्याची भूक थांबतली. जो कोण म्हाका सत म्हणटा, जर तर जेजूच्या भोव पवित्र येवकरिस्ता थंय सत म्हणटाय, ताच्या हाजरपणा थंय सत म्हणटाय, ताच्या सोडवणे थंय साल्वासां थंय, ताच्या सासणीक जिविता थंय सत म्हणटाय, तूं केदींच तान येवचो नाय. मोगाच्यान आमी जाणा संवसारांत कितल्या नमण्याची तान आसता लोकांक. आनी विशेश जावन 7 महापातकांच्या ताने विशयांत आमी बरें जाणा. गर्व आनी अहंकाराची तान,
आबो स्वार्थाची संवसारी आस्ती बुदिकाची पयशांची थोड्यांक तान आनी भूक आनी आणखी सबार जाणांक पोटार्धपणाची पोट भरची लेका वरतें खावचें जेवचें भिवचें पोटार्धपण आनी विशेश जावन तें आमाल पिवणें आनी हर जिन्साचें खाण तांकां बरें लागता आनी ताचे उपरांत थंयसर काम आतुराय व्याभिचार अनिस्कळपण फसडेपण मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी आमी इंटरनेटाचेर पळयता जायत्या तरांची वय फसडी पिंतुरां फसडे व्हिडियो आनी कसलोच मान गौरव ना काजरी भोवपय सक्रामेंताक ह्या दादल्या स्त्रिये मदल्या त्या पवित्र संबंधाक ह्या दादल्या आनी स्त्रिये मदल्या संबंधाक निश्कळपण ना थंयसर मानसुकी ना वय असली एक थान मनशाक चड आनी चड जाल्या आनी सांगात आसता ती आळसाय वय बरीं कामां करूंक आळसाय वय बरेंकान शिकोवंक आळसाय देणी उर्जीत करूंक आळसाय आवय बापायक विधेय जावंक आळसाय मिसा वचोंक मागणें करूंक इगर्जी वचोंक आळसाय दान धर्म करूंक आळसाय वय सेवा साखरी करूंक आळसाय प्रायवंताची सेवा करूंक पिडेस्तांची सेवा करूंक गरजेवंताची सेवा करूंक आळसाय वय एक विनवणी घाल मागणें करूंक रेतेर करूंक आळसाय पूण मोगाचें न्हू विशेष उमेद पातकां सोडोन घेवंक रक्त तामासाचें वंदवणें वय दादो अशी करूंक कितली उमेद आसा देखून मोगाचें थंयसर आसा आनी एक थान मनशाक आसा ती थान ती जावन आसा वय मोसराची थान मोसर हर एक आदारान तो मोसर हेरांक पळोवचें मोसरावचें आनी मोसरान कितले मोगाचें आमी पळयता खुनी एकामेका लकाड काडचें कितलीं झुजां इरान इज्रायलाच्या मदें थंयसर युक्रेन रशियाच्या मदें भारत पाकिस्तान आनी दुसऱ्या देशां मदें नॉर्थ कोरिया सावथ कोरिया ते आफ्रिकाच्या देशां मदें वय सगळ्यांनीतल्यांनी झुजां ओ मोसोर एकामेकाचो मोसोर वय एकामेकां देसवाड करचें आनी साद्या लोकांचो जीव काडचो साद्या लोकांची घरां देसवाड करची तांकां रावोंक घर नातल्या बरें करून पळोवचें आनी सबार जाणांनी विधव जावचें वय तरणाट्या स्त्रियांनी आपल्या घोवांक त्या झुजांत होगडावचें आपल्या आवय आनी आपल्या भुरग्यांक होगडावन ह्यो जिणीभर रडोन दुखांत आसचें सांगात आज मोगाचें न्हू थंयसर आसा क्रोध राग मात न्ही क्रोध हो मोसोर आनी क्रोध सांगात येता आनी देखून मोगाचें न्हू झुजां आसले तितले सगळ्या राष्ट्रांक नाश करचे तसली वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन मारेकार हात्यारां पुंजोवन दवरल्यात आतां भुंयचेर पुंजोवन दवरली पावना म्हण भुंयच्या भितर अंडरग्रावंड पुंजोवन दवरल्यात थंयसर पावना म्हण आतां दर्या भितर खंय वय पुंजोवन दवरतात खंय लिपोवन दवरतात दुस्मानांक मेळनातल्या बरी तें पावनातल्या खातीर आतां आकाशाचेर व्हरून थंयसर सॅटलायटाचेर आनी थंयसर स्पेस स्टेशनांत व्हरून मोगाच्यान लिपोवन दवरना आसात मात न्ही आनी मुखार चंद्रमाचेर आनी मार्साचेर मंगळ ग्रहाचेर सयत पुंजोवन दवरूंक बरी मोगाच्यान हर तराची सहाय चलता कित्याक मनशा थंय आसा ही तान गरू हंकाराची आबस्वार्थाची पोटार्धपणाची वय आनी सांगातास कामातुरायेची आनी उपरांत आळसायेची आनी सांगातास मोसराची आनी क्रोधाची जेजू म्हणटा ही तान भागाचें जाल्यार हा म्हजे सरशी येया म्हजें मांस आनी रगत तुमी खाया देखून मोगाचें ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तारांत आयतारा पर्यंत दैवीक रेतर विशेश सुडकेची रेतर आसली सुडकेची रेतर म्हळ्यार द स्पेशल रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स आमकां डेलिव्हरन्स गरज आसा ह्या महापातकांच्या त्या सांखळींतलें जाळांतलें मुठी भितरलें त्या वशीकरणांतलें ताची ती वैक गूंड रमचे तसलें आमच्या जिवितांत रमचे तसलें पाळांतलें आमकां सुटका जायची देंवसराचे त्या गुलामपणांतलें आमकां सुटका जायची आनी ती सुटका जेजूचे भोव पवित्र युक्रिस्त आमकां दिवंक शकता देखून जेजू मोगाच्यान परतून म्हणटा 40 आनी 8 वळीर जॉन चॅप्टर 6 वर्स 48 हांव जिवीत असो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी आराण्यांत माना केलें तरी ते मोन पावले न्ही पूण सरकारांत हांव देवान आयिल्लो उंडो तसलो न्ही कोणी तो कांयच जाल्यार तो मरचो ना 50 आनी 1 वळ 51 हांव सुतो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जीव उंडो हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो मुजेंस मास कितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां मांस खावंक दिवचें म्हळ्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतच हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्या करीत तुमचें थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें थंय ससनाचो जीव आसा निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो आतां 50 आनी 5 वळ कितली अपुर्बायेची वर्स 55 कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन हालेलुया कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता कितले अपुर्बायेन मोगाचें न्हू जेजू विवर्शिता पूण थंयसर 60 वळीर आमी वाचता इन वर्स 60 जेजूच्या शिसां भितरले सबार जण हें आयकून म्हणाले
हे उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकोंक कोणाक जायत म्हणजे मोगाचें न्हू, कोणाक तें सत उगडापें जावना, अंतस्करणाचे दोळे उगडोवनात, तांकां आत्म्याची दिश्ट मेळना, जेजूची उतरां तांकां समजनात. तांणी चिंतलें जेजू 33 वर्सांचो तरणाटो, 30 आनी 3 वर्सांचो 33 years young man, how can he give his flesh to eat, how can he give his blood to drink? We will not eat flesh or drink blood, that is also which is flesh and blood. कित्याक मोगाचें न्हू, जू देवांक तरी वय जिवें मांस खावचें आनी तें रगत पिवचें आड वारलेलें जावन आसा. आमी तें वाचता थंयसर लेविताच्या बुकांत, थंयसर 17व्या वसुरांत 14व्या वळीर आमी अशें वाचता. लेविटिकस चॅप्टर 17 verse 14. कित्याक कुडीचो जीव रगतांत आसा. जो कोण रगत खाता ताका लोकां मदलो काण भायर दवरूंक जाय, देवान सांगलां. आनी परतून थंयसर 12व्या वळीर verse 12. लेविटिकस चॅप्टर 17 verse 12. देखूनच हांवें इस्रायलितांक सांगलां, तुमचे पैकी वा तुमचे मदें वस्ती करतल्या विदेशां पैकी कोणेंच रगत पियोवचें न्ही वा खावचें न्ही. म्हळ्यार रगत उकडल्या उपरांत तेंकां वियेत, नाजाल्यार तें पियेत, हें करूंक नजो. जो देवांक स्पश्टान सांगलां, जो देवांच्या मोतीन आनी काळजान तें रमलां देवाचें उतर. मांस जिवें खावं नजो आनी रगत पियोवंक नजो, तें उकडण खावंक नजो, कित्याक तातूंत जीव आसा. आनी आतां जेजू म्हणटा, म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवण. मोगाचें न्हू, ताच्या शिसांक 7 जाणांक अजाप जालें, वीज जालें आनी तांणी म्हळें हें विपरीत जालें आनी तें गुणगुणोवन सुरू जालें. मात न्ही थोडे जाण मोगाचें न्हू जेजूक सण सयत गेले. आनी आतां मोगाचें न्हू जेजू ताच्या शिसांक एक सवाल विचारता. 60 आनी 7 वड 67. तर 12 जाणांक ते सोण वचनात, उरलेले शीस सोण गेले, आपोस्तल सोण वचनात. तांकां जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात गी. आतां 68. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोणा सरशीं वचों, तुजे लागीं आसात उतरां सासण जिविताची. हालेलुया. तुजे लागीं आसात उतरां सासण जिविताची, ससणाच्या जिविताची उतरां जेजू थंय आसात. कितें ती उतरां? 60 आनी 3 वड verse 63. येसू म्हणटा, जीव दिवचो प्रेरकत्मो मनीस खंयच्याकी उपकाराना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां, ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. जीव दिवचो कोणें? प्रेरकत्म्यान. मनीस खंयच्याकी उपकाराना. ही उतरां मोगाच्यान तुमी इंग्लीश बायबलांत वाचाची. इंग्लीश बायबल म्हणटा, स्पिरीट गिव्स लायफ, स्पिरीट गिव्स लायफ. स्पिरीट म्हळ्यार आत्मो, जीव दिता. मनीस म्हणलो शब्द, मनीस खंयच्याकी उपकाराना म्हणलें इंग्लिशान बरयलां, फ्लॅश इज ऑफ नो यूज. सांगा, फ्लॅश इज ऑफ नो यूज. फ्लॅश म्हळ्यार कितें? आमचें मांस आपलें मांस म्हणटा ना, दुकरा मांस, कुंगडा मांस, मटन, ह्या खंयचेय मासलेचें मांस, ह्या म्हजें तुजें मांस सयत खंयच्याकी उपकारना. तशें म्हळ्यार जेजू मोगाचें न्हू सांगाना की 33 वर्सांचे तरणाटे एका जेजूचें मांस हांवें तुवें खायचें म्हणून. बघार जेजू कितें म्हणून आसा? म्हजो आत्मो तुमी खायचे. हालेलुया. जेजून मोगाचें न्हू थंयसर सैतानाक वय कितें म्हणलें? मातेवाच्या वांजेलां 4थ्या वसरान 4थ्या वळीर, मॅथ्यू चॅप्टर 4 verse 4. मनीस केवल उंड्या वरवीं जियेना. उंडो म्हळ्यार खाणा वरवीं जियेना. केवल दुकरा मांस, बकऱ्या मांस, मटन, चिकन केल्ल्या वरवीं जियेना. बघार देवातान भयसरच्या हरी एका उतरातां, म्हणजे देवातान भयसरचें वर्तें उतर जावन आसा. मोगाचें नांव लोगोस, म्हणजे समी जेजू क्रिस्त, देवाचो शब्द तो देवच जावन आसा. त्या समिया जेजूचो आत्मो म्हळ्यार देवाचें उतर. तो जेजूचो आत्मो, जेजूच्या आत्म्यांत असो जीव, तो जेजूचें पवित्र आमोलीक रगत म्हळ्यार मोगाचें नांव जेजूचो आत्मो आमी खावचो. तसो आत्मो आमी पियोवचो, म्हणजे ताचे सारके आमचे जिवीत जायचें. देखून जेजू म्हणटा, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. जो हांव 14:16. जॉन चॅप्टर 14 verse 6. हांवच वाट. जेजू म्हणटा, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशीं वचोंक जायना. तर मोगाच्यान आमी बापा सरशीं वचचें, खंय वचचें, कशें वेचें? बापान मोगाच्यान आमकां सर्ग धांपला. कित्याक आमच्या पुर्वजान आदान आनी येवेन पातक कर्ण तांचे थंय जल्मल्या. आमकां मोगाच्यान देवा थंय संबंध तुटला, सर्ग बंद जाला. आमी सासणाच्या ख्यास्तीक योग्य जावन आसा. पूण आमकां सोडून दिवचे खातीर देवाचो एकलोच पूत बापातान उब जाल्लो, तो ताका रोसूंक ना, या तो जल्मोंक ना, बकार उब जाल्लो आमच्या खातीर मनीस आतां
फातक एक सोडून संपूर्ण तर आमच्या गतीन जियेता, आमच्या पर्यंत रगत मास घेवन तो जियेता आनी आमच्या खातीर खुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान करता आनी आपलें रगत वारयता. जेजूचें आमोलेक रगत म्हळ्यार जेजून आमकां दिल्लो तो जीव, आमकां दिल्लो त्याग सॅक्रिफायस, ते आमी घेता आसतना, जेजूचो आत्मो आमी घेता आसतना, जेजू तें आमी एक जाताना कितें जाता, सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खाणान आज आमी एकवटल्या. जेजू तें एक जाताना आमी कितें जाता सांगा म्हाका, बापाची भुरगीं आमी जाता. बापाची भुरगीं जाताना जेजूची आवय मरियमाय आमची आवय जाता, जेजू आमचो भाव जाता. जेजू सांगता एक जाताना मरियमाची आमी भुरगीं जाताना मोगाचें न्हू बाप सर्ग उक्ता करता. कोणाक? म्हाका न्ही, तुका न्ही, कोणाक? ताच्या पुता जेजूक सर्गचें दार उक्तें करता. जेजू सांगता जेजूचे आवय वर सरतना मोगाचें न्हू हांव आनी तूं वय देवा बापाचीच भुरगीं, जेजूचेच भाव आनी भयणी. जेजू सांगता आमी सरका सोडून वता. देखून मिसाच्या बलिदाना वेळार कितले आपुरबेन ते याजक थंयसर तो पवित्र जेजूचें मांस आनी रगत, तो उंड आनी वायन उखलदन थंयसर एवक्रिस उखलदन कितले आपुरबेन गायता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. म्हणजे मोगाचें न्हू जेजूच्या मांसा आनी रक्तांतय आमी येवक्रिस्त सेवल्यातय जेजू समें एक जाता. मरियमाची भुरगीं आमी जाता, आमी सगळीं भाव आनी भयण जाता, सगळी पवित्र सभा जेजूची मिस्तीक कूड आमी जाता, अशें सर्ग आमी आपणायता. तर मोगाचें पवित्र सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. केद्या व्हरतें आपोणें देवान आमकां दिलां. जेजूचेंच मांस आनी रगत सेवचें म्हणजे जेजूक सेवचें, ताज्या पुताकच आमचें थंय सेवचें, आमी त्या जेजू थंय एक जावचें आनी सासणीक जिवीत आपणावचें. जेजूक आमच्या जिवितांत आपोवया. तो भोव पयत येव क्रिस्त भोव भक्तीपणान आमी तो स्विकार करतल्या म्हण दृढ निर्धार आमी घेवया. हर एक आमी साच्या बलिदानान भोव भक्तीपणान पवित्रपणान देवाक मानवाच्या रितीन आमी वांटो घेवया आनी जेजूक आमी आपोवया. जेजू ये म्हज्या काळजान, जेजू ये म्हज्या आत्म्यान. E19 ऑन पेज नंबर 118, 118 पेज नंबर 118. जेजू ये म्हज्या आत्म्यान, जेजू ये म्हज्या मोनान, जेजू ये म्हज्या जिवितान. काळजादार उगड सोम्या राखोनास तुका स्विकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखोन आसा तुका स्विकार करून तुजे थंय जियेता. मोगाचें जेजू आमकां सुटका दिवंक ह्या संवसाराक आयलो. ताणें म्हणलें जावन आसा तुमी 7 जाणे जातले आनी 7 तुमकां सुटका दितले. Gospel of St. John chapter 8 verse 32. You will know the truth and the truth will set you free. मोगाचें आमी गुलाम जाता, आमी गुलाम जाता, आमी पातका गुलाम जाता. देखून जेजू म्हणटा थंयसर वर्स 34 30 आनी 4 वळीर, जो कोण पातक करता तो पातकाचो गुलाम आनी पातकाचो बापूय देवसार सैतान ताका गुलाम जाता. जर तर पूत सुटका जाल्यार दीस सुटका तुमकां मेळटली. वर्स 36 30 आनी 6. जेजू आमकां सुटका दिता, देखून आमच्या काळजांत येवंक आशेता. ह्या दिसांनी सुटकेची रेतेर जावन आसा. कोणाक रेतेर करूंक जावना, तुमच्या घरा आसात, खंयसर तुमच्या वावराच्या जाग्यार आसा, थंयसरच जेजू तुमकां सुटका दिवंक आशेता. जेजूक आपया, ये जेजू म्हजें थंय. तो अत्रे कसो येवक्रिस्त तुमी स्विकार करा. द युक्रिस्ट ऑफ डिझायर. जेजू ये म्हज्या काळजांत म्हणटाना जेजू गुलामार तो तुज्या काळजांत येतलो. तो तुका सुटका दितलो. माथ्या थावन पांयां पर्यंत तुज्या कुडीच्या खंयच्या विश्वाक कसलीच पातकाची वडणी, पातकाची थंय संवय जाल्या. मोतींत ह्या काळजांत पातकाची चिंता आनी भोगणांची संवय जाल्या. ह्या पातकाचो मनोभाव जाला.
देव ना म्हणल्यार तसली चिन्ना देवसरान तुमच्या मोतीन काळजान घाल, थिंस तुमच्या मोतीन घालतात, तांतले तो तुमकां सुटका दिता. आपया जेजूक तुमच्या जिवितांत आपया. जेजू ये आनी आमकां सुटका दी. जेजू ये म्हज्या चिंतान, जेजू ये म्हज्या सपनान, जेजू ये म्हज्या करणे, जेजू ये म्हज्या जिणे, जेजू ये म्हज्या चिंतान, जेजू ये म्हज्या शब्दान, जेजू ये म्हज्या करणे, जेजू ये म्हज्या जिणये. काळजादार वगड सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. पळय मोगाचनो, देंवचार सैतान आमकां ताच्या वशीकरणांत धाडटा. वशा म्हणजे ताच्या ताब्यांत, ताच्या मुठी भितर तो आमकां ताचो गुलाम करून काडून घेता. विशेषण आमच्या जिवितांत भिरांत आनी कावजेणी हाण, लज आनी आपदैर हाण, निरासपण आनी देदेसपरपण हाण, हे सगळे आमच्या जिवितांत पयस आमी धांवडायचे. जेजू थंय आमकां बळ मेळटा. आमी कितले अस्क जाल्यार देंवचारा मुखार आमकां कांयच बळ ना जाल्यार जेजू थंय एकवट आसतना मोगाचनो सर्गीचे सकतच आमकां मेळटा. पवित्र आत्म्याची सकत आमकां मेळटा. देंवचाराक आमी फर्मावंक शकता. हर एक तराची भिरांत पयसराचे देवाच्या भुरग्यांनी देवाक साक्ष दी जाय, सुवार्ता परगट करी जाय आनी पवित्रपणी भाग्यवानपणी स्वतंत्रतान जिये जाय. देखून आमी देंवचारा सैताना फर्माया, हर एक तराची भिरांत पयसरून दी, हर एक तराची लज आमचे तान पयसरून दी. देवाचें उतर वाचूंक, देवाचें उतर परगट करूंक, 4 जाणां मुखार मागणें करूंक, क्रिस्ताची म्हण साक्ष दिवंक आमकां केदींच लज बगोवन वचो. आमच्या तान पयसराचे हर एक तराचें निरासपण देवाच्या भुरग्यांनी केदींच निराश जावन वचो. थंय रातीक जायचे, बरवशेचे यात्रेक आमी जायचे. आमच्या जिवितांत केदींच देदेसपर जायना म्हणून वचो. म्हाका बोल दिता जाल्यार क्रिस्ता जेजू थंय सर संगती हांव करूंक शकता. पळय म्हाका जाणो, जेजू म्हज्या तुज्या काळजांत येता आसतना आमी सर तराच्या मानसीक वत्तडाचेर आमी जैत व्हरूंक शकता. ह्याच घडये खंयच्याच तराच्या मानसीक पिडेन तुमकां बंदड्यान दवरला जाल्यार त्या देंवचारा सैतानान ह्याच घडये त्या मानसीक तराच्या पिडेक तुमच्या तान भायर धांवडया, फर्माया. देंवचारा सैताना भायर सर. हर एक तरेचें निरासपण देदेसपरपण आमच्या तान पयस सरोन दी. लज भिरांत गांवचेनी पयस सरोन दी. देवाच्या भुरग्यान स्वतंत्रतान सुटका जोड घेवन धैर्यान भावार्थान विश्वासान जियेचें. जेजू ये म्हजे थंय. जेजू म्हाका जैत लाभय. जेजू म्हाका यशस्वी लाभय. जेजू म्हज्या जिवितांत वय ती आध्यात्मीक प्रगती म्हाका फावो कर. जेजू ये म्हज्या कश्टान, जेजू ये म्हज्या दुखान, जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे, जेजू ये म्हज्या संकश्टान, जेजू ये म्हज्या कश्टान, जेजू ये म्हज्या दुखान, जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे, जेजू ये म्हज्या संकश्टान. काळजादार वगड सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. पळय आमकां आमच्या जिवितांत येता बंदडी आनी गुलामपण. विशेष जावन आमच्या मोतींत आनी आमच्या काळजांत मोतींत येतात विविध तरांची तत्वां, लौकीक तत्वां, दी सेक्युलर फिलॉसॉफीज. देवच ना म्हणल्यार तसली चिंता, पवित्रपण नाका म्हणल्यार तसली चिंता, शिकप नाका म्हणल्यार तसली चिंता, हर तराची देदेसपरपणाची, निरासपणाची, आळसाची चिंता. शिकप नाका, कश्ट काडचे नाका, शिस्त नाका,
मौल्य नाका, मर्याद नाका, मनसुगी नाका, कोणाची सेवा करची नाका, इगर्जींत भवी सभेंत एकवटान जिवोवचें नाका, मिसावेचें नाका, मागणें नाका, खोमसार नाका, कसली चिंता मतीं येता, नास्तीकपणाची चिंता, कसलीय पातां केल्यार व्हडली कितें जाता, सरतरेची पातकां करया, सरतरेची मजा मागया, संवसारांत जियेवया, संवसाराचो शाश्वत म्हणल्या बरी जियेवया असलें चिंता आनी तसलीच बगणां काळजांत, संवसारी बगणां, राग, मसोर, हगें, जिद्द, गाळी, शिराप, बसनीत, दोड्या अर्थाचे शब्द, दोड्या अर्थाचे देव, सगळे हासो, तसले स्टोरीज, तसली काणयो आनी संवसारी काणयो, पुराण सगळे काळजांत मनांत भरून घेवनाचे, हाच्या द्वारे सवकास सवकास आमचे जिवीतच वय वायट स्वभावाचे जाता, वायट व्यक्तित्वाचे जाता, वायट व्यापार वहिवाटाचे जाता, वायट आमकां वेडो घालता. वी आर कंप्लीटली सराउंडेड बाय द इवल powers and the great fortresses of the evil. देवसार सैतान आमच्या भोंवतणी ती खोटेपणाची जाळां आमच्या भोंवतणी तो वळटा, त्या जाळा भितर आमी सांपडटा, ताची खोटी बुरुजां तो बांदता, हर तरेची वितर्कां, नास आमच्या तसली वितर्कां आमच्या भोंवतणी तो बांदता. देखून स्वामी जेजू म्हजे थंय तुजे थंय येताना भोव पवित्र येवकरिस्तान जेजू सवे येता आसतना जेजू दैवीक उजवाड सर्गीचो उजवाड हाडटा, देवसराचे सैतानाचो काळो अंधकार संपूर्ण तरान नपयस जाता, ताची खोटी बुरजां सगळीं खोसलावन पडटात, ताची वितर्कां संपूर्ण तरान खोसलावन घालता स्वामी जेजू. देखून जेजूक आमच्या जिवितांत आपोवया. हे जेजू आमकां संपूर्ण सुटका सोडवण दी, देवाच्या भुरग्यांचे स्वातंत्र्य जियोंक आमकां फोव कर. जेजू हे आमच्या जिवितांत. जेजू ये म्हज्या संतोषान, जेजू ये म्हज्या आनंदान, जेजू ये म्हज्या आनंदान, जेजू ये म्हज्या खुशालकायेन, जेजू ये म्हज्या खुशालकायेन, जेजू ये म्हज्या हर एक मेटांत, जेजू ये म्हज्या हर एक मेटांत, जेजू ये म्हज्या संतोषान, जेजू ये म्हज्या आनंदान, जेजू ये म्हज्या खुशालकायेन, जेजू ये म्हज्या हर एक मेटांत. काळजा दारू घडून, काळजा दारू घडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता, काळजा दारू घडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. हालेलुया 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 हालेलुया. Experience the communion with the Lord. Experience the communion with the Lord. स्वामी आता संपूर्ण तरेन एकवटचें. स्वामी आनी हांव एक आमी जाल्या. स्वामी जेजू करी दाखवाल हांव ताजो फांटो. स्वामी जेजू बरो गवळी हांव ताज्या हिंडाची शेळी. स्वामी जेजूचें रगत म्हज्या शिराशिरांनी वळटा आनी हांव स्वामी जेजू थंय एक जाता. स्वामीची कृपा म्हज्या थंय वळटा. पवित्र आत्म्याची देणी फळां सकत म्हज्या थंय वळटा. चड आनी चड पवित्र आनी भाग्यवान जाता. स्वामीच्या पुनर्जीवनपणाच्या कृपेन आनी बेसावांनी आशिर्वादांनी हांव भरता. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हाका जाणा आज विशेष तरान आमी मागता स्वामी जेजू जगा पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भावार्थ पातयेन सुवणें जाल्या. बरी तयारी करनासतना जेजू तुज्या भोव पवित्र मिस्तीक कुडीक ते दुखयतात. जुदासान काळजांत घात दवरन काण घेवन तुज्याच हातांनी भोव पवित्र येवकरीस घेतल्या बरी सबार जाणां बरी तयारी करनासतना कुमसार सई जायनासतना पातक रडनासतना येवन कुमगार घेता. सुमी जेजू तसल्या खातीर आमी मागता. आनी जायते जाणां आसात सारके मिसाकच येनात वय खंय एपटी मिसा घेवचे जायकी नाका म्हूण येवन मिसाच्या बलिदानांत येवनी थंयसर सारकें वय वांटो घेवचना. थोड्यांनी न्हिदचें थंयसर जेमेवचें आनी थोड्यांनी थंयसर येवनी पातकां सोडून घेवची. मिसा वेळार तांणी मोबायल वापरचें. ह्या एकामेका वायट दिश्टीन खोटेपणाच्या दिश्टीन स्त्रियांचेर दादल्यांचेर एकामेकाचेर दिश्ट घालची आनी थंयसर उलोवचें
फावो तो मान दिवचो ना दिंबेर पडचे ना सर पडचे ना वयसर गितां गावची नात वय मागण्याक तांणी जबाब दिवचे ना मागणें बरें करून आयकुचें ना या मागणें करनासतना केवळ सामाजीक तरान सोशल एक्टिविटी म्हणून सामाजीक एक कार्यक्रम म्हणून मिसा घेवचे वय समी जेसू थंयसर बोपोय सक्रामेंतांतून तांकां हरी एकल्यांक तूं राखताय तुमच्या सांगाता हो बोपोय तरी येवकरीस वयचें जेवण जेवंक हांव भोव चड अत्रेकलो म्हण सांगताय समी जेसू जायते जाण क्रिस्तांव शेळेल्या समी जेसू आनी जायते जाणांक वय तुजी शुभ वर्तमान सुवार्ता परकट जायचे तांच्या पासत आमी मागता समी जेसू सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल हरी एका मनशान तूं जावन आसाय समी म्हणून वळखा जाय आनी हरी एका जिबेन परगडीसय समी जेसू तूं जावन आसाय समी म्हणून बापाच्या महिमेक हरी एकल्यांच्या काळजांत जेसू तुवें रास करीचे तुजे भोवपवित्र काळीज हरी एकल्यांच्या काळजांत रास करीचे हरी एकल्यांनी सादे आनी भोळे आनी खालते जायचे देवा बापाक विधेय जायचे देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेचे देखून सगळ्या वय कॅथलिकां पासत क्रिस्तांव पासून मागता वय कॅथोलीक भवित सभेतान पयसरून विविध पंगडांनी वचून वय तांचो भावार्थ दंडळलेल्या पासत आड वाट्यान गेल्ल्या पासत खऱ्या भावार्थान पयसरलेल्या पासत नासाच्या वाट्यान आसल्या हरी एकल्या समिया जेसू तुज्या आमोलेक रक्तान तुवें तांकां सोडयलां परतून तुज्या मेस्ती कुडीतें कॅथोलीक पवित्र सभेतें तांणी फाटीं यशें कर सगळ्यां खातीर भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागता ह्या गिता द्वारे आमी मागया E15 ऑन पेज नंबर 116 बापा तुका हांव अर्गां दिता मनान म्हज्या तुका स्वागत करता बापा तुका हांव अर्गां दिता मनान म्हज्या तुका स्वागत करता बापा तुका हांव अर्गां दिता मनान म्हज्या तुका स्वागत करता म्हाका जाय तूं बापा म्हाका पाव तूं बापा म्हाका जाय तूं बापा म्हाका पाव तूं बापा मोकळा जेसू बोपोय सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय बापाच्या उजव्या बसून आमच्या खातीर विनंती करनासाय सगळ्या संवसारार झुजाचें वातावरण आसात विशेषण इस्रायल आनी इरानाच्या मदें झूज सुरू जालां इस्रायल तुका मोगाची आनी तुवें मेसून काडलो तो गांव राख आनी सांबाळ त्या दुस्मनाच्या हातांतले इस्रायल परसा देवाची परसा तुज्या मोगाची परसा तांकां राख आनी सांबाळ आनी आमी तुजी परसा तुवें पवित्र पुस्तकांत म्हळाय जो कोण इस्रायलीचाचेर आशिर्वाद घालता तांचेर देवाचो आशिर्वाद आसतलो कोण इस्रायलाचेर सिराप घालता तांकां देवाचो सिराप आसतलो वय बापा इस्रायलाक राख आनी सांबाळ म्हण मागता हर एका देवाच्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ तांकां देंवसराच्या सैतानाच्या हातांतले संपूर्ण सुटका लाभय देवाच्या भुरग्यांक स्वतंत्र तरान देवाक सतान आनी आत्म्यान आराधन करून तांकां फावो कर इराण आनी सर देशांची मत जोडाय हर एक तरांची झुजां राग मोसोर हगे जिद्द क्रोध सगळें पयस कर सगळ्यांनी समिया जेसू तुजें थंय सोडवण जोडीचें साल्वासांव सोडीचें हरी एका जिबेन परगटीचें जेसू तूं जावन आसाय समी म्हणून सर राष्ट्रांची म्हत्व जोडाय एकामेका नाश करचें असलें हातांत आनी पयलेंच नाश करून उडोवंक आनी एकामेका माया मोगान एकवटान विशेष जावन दुर्बळ धाकट्यांच्या गरजांक खातीर तांणी पावच्याक समिया जेसू तुज्या बोपवित्र येवकारिस्त तें आमकां फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता जेजू तुका हांव अर्गां दिता काळजान म्हज्या तुका स्वागत करता जेजू तुका हांव अर्गां दिता काळजान म्हज्या तुका स्वागत करता म्हजो राय तूं जेजू म्हाका जाय तूं जेजू म्हजो राय तूं जेजू म्हाका जाय तूं जेजू समिया जेजू दैवी कलो रेतेर मंदिरांत सुडकेची रेतेर करनासल्या हरी एकल्यान तुज्या हातान समर्पण दिता हरी एकल्यान संपूर्ण तरान सुटका मेळोवन दी आनी आमच्या घराघरांनी जायते जाण देंवसराच्या सैतानाचे विशेष बंदडेकाल आसात विशेष जावन रक्त तामासाची वंदवणी तांच्या कुडीचे विश्व्यांची वंदवणी तांकां नियंत्रण करूंक जायना तांकां तुज्या हातान समर्पण दिता विशेष जावन त्या बेबद्यापणाक आमालाच्या सोऱ्याक बेडी सिगरेटीक तंबाखू पोडू पान पोडू आनी कितें पान पराग आनी कितें तंबाखू खावचें आनी हर तराच्या आमालाचें ड्रग्स आनी घेवचें ह्या वायट सवयाक वळख जाल्ल्या वरवीं कितल्या भुरग्यांचे शिकाप देसवाड जाला तरणाट्यांचे फुडार देसवाड जाला काजारी दादल्यांचे जिवीत जायत्या कश्टांचे जाला आवयांचे जिवीत
होय नालिसायचें जालां प्रायवंताचें जिवीत नालिसायचें जालां होय ह्या द्वारे देवसराच्या हातांत वचून मागणें मीस रजार पवित्र पुस्तक ना जालां तांणी बेबदे जाल्ल्या वरवीं आवय बापायच्या दोळ्यांनी जायते दूख हाडयतात ते तरणाटे भुरगीं घोवाच्या बेबदेपणा वरवीं बायल भुरगीं जायते कश्ट जाता आर्थीक अडचणे वरवीं येता तांकां खावंक जेवंक सारकें मेळना भुरग्यां सारकें शिकप मेळना एक बरी आदर्श बापूय मेळना आवयाच्या पियोण्या वरवीं बेबदेपणा वरवीं भुरगीं आडवटेन गेले आनी तांकां सारको मोग जतन मेळना तांकां सारकें वेळार जेवण मेळना शिकप मेळना जायतीं भुरगीं कश्ट जातात आवय बापाय दोगांयच्या बेबदेपणा वरवीं घरांत कुटुंबांत प्रायवंत आनी साबार जाणांच्या बेबदेपणा वरवीं कश्ट जाता आनी जायत्या जाणांक सरतराचें पोसडेपण आसा नालिसायचे संगती आसात झगडें झुजू आनी शेजारां कडेन झगडें चोरी लुटचे मारामारी करचे असल्या संगतीक ती गुलाम जाल्यात वय समिया जेसू तुझ्या अमोलेक रक्तान सगळ्या मनशाकळाक सोडवच्या खातीर तुवें वर्तो त्याग सॅक्रिफायस केलाय हर एकल्यानी तांच्या जिवितांत त्या देवसराच्या सैतानाच्या वशीकरणांतले ताच्या मोठी भितरले त्या गुलामपणांत सुटका सोडच्या खातीर हर एका वायट सवयांक वळख जाल्ल्या पासत आमी मागता ती वायट सवय सोडूंक समिया जेजू तांकां करपा दी सय समिया जेजू तांचे असल्या देवसरांक तुज्या नांवान आमी फरमायता हांव जेजू तांचे तें असलो हर एक देवसर खोटेपणाची सकत दुश्ट सकत भायर सरोन दी तांच्या जिवितांत पॉझिटिव्ह उतरां उलोवच्या तावन या पॉझिटिव्हपण पळोवच्या तावन या पॉझिटिव्हपण आयकोवच्या तावन हर एक तराच्या वायट संबंध तावन होय काजारी सक्रामेंता विरोध वता हर एक त्या वायट सवय तावन तांकां सुटका लाभय हर एक कुटुंबांत हर एका काजारी सक्रामेंतांत तुजे सर्गीचे आशिर्वादा करपा फावो कर समिया जेसू तुजे लागीं परतून आमी मागता आत्म्या तुका हांव अर्गां दिता कुडीन म्हज्या तुका स्वागत करता आत्म्या तुका हांव अर्गां दिता कुडीन म्हज्या तुका स्वागत करता म्हाका जाय तूं आत्म्या म्हाका राख तूं आत्म्या म्हाका जाय तूं आत्म्या म्हाका जाय तूं आत्म्या म्हाका जाय तूं बापा म्हाका पाव तूं बापा म्हजो राय तूं जेजू म्हाका जाय तूं जेजू म्हाका जाय तूं आत्म्या म्हाका राख तूं आत्म्या हालेलुया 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 या बोपयस सक्रामेंताच्या पांयांतळा हर एक गरजो आमी समर्पण दिया समिया जेजू इस्कालावेच्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ तांकां जाणवाय बुदवंत काय उगडासाची सगत दी समिया जेजू बरें इंकन शिकोवन बरो फुडार आसा करून दी बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत ह्या दिसांनी प्रवेश सोडूंक आशेतात नर्सींग करतलीं इंजिनियरींग करता भुरगीं तशेंच MBBS शिकचीं भुरगीं चार्टर्ड अकावंटंट आनी कितें विविध तरांचे ग्रॅज्युएशन शिकचीं भुरगीं तांकां सगळ्यांक तांणी आशिल्ल्या प्रमाणे बऱ्या इस्कालांत प्रवेश मेळचे कितले जाण आशेता की बरी सैरीक मेळच्या खातीर एक बरी सैरीक तांकां जावन दितात तरणाट्या प्रायर्स आनी थोडी वायट संबंध तावन भायर येवंक पळयता समिया जेजू तांकां तें साध्य कर वायट सवयांत तावन बंधनांतले भायर येवंक पळयता समिया जेजू तांकां तुजी पवित्र आत्म्याची सकत फाव कर सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करी शंकरानी विशेष जावन गोवा बायलां मदें भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें सगळ्यांनी तुज्या मिस्ती कुडीती एकवटांची शंकर आमच्या भावार्थ आमच्या कातोलिकाचो भावार्थ सबार्थांचो शेळेला नव्यान जिवाळ कर समिया जेजू पवित्र आत्मो उजव तांच्या काळजांत पेटय विसाच्या बलिदानांत कुमसाराच्या सक्रामेंतांत व इगर्ज मतेंत आनी विशेष जावन इगर्जेंत फिरगजेंत समुदायांत विशेष क्रिया रितीन तांणी वावरी शिंकर समिया जेजू हर एकल्या पासून मागता विशेष जावन पिडेस्तां पासून कॅन्सर पिडा सोडल्या कॅन्सर पिडेस्तांक गुण कर सोसूंक जायनातली दूख सोंसता तोपरागंटीची दूख पेंगट्याची दूख वय आर्थरायटीस रोमॅटॉयटीस आर्थरायटीस आनी मानसीक पिडा आनी कानांत वर्टिगो दोळ्यांची दीस समना थायरॉयडाची समस्या काळजाची पिडा डायबिटीस लंग्साची इन्फेक्शन किडनी फेलियर मुताची इन्फेक्शन आनी जायते जाणां स्त्रियो भयणी आमचे कश्ट जातात PCOD रक्तस्रावाचे समस्या आनी सिस्ट फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला थोड्यांक विविध तरांचे कॅन्सर गर्भाचें जालां आनी थोड्यांक आनकिडेचे समस्या ते पायल्स मोलाव्याधी समस्या कॉलॉन ब्लॉक जालां व्हडल्या आनकिडेंत कॅन्सर जालां या ट्युमर जाल्यात जिरवण सारकी ना एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस लिव्हराचे समस्या पॅन्क्रियाटीक समस्या वय समिया जेजू साहित्य जाणांच्या घरांत जाग्याचे समस्या झगडें झुजू हे सगळें समिया जेजू तुज्या हातांत समर्पण दिता तूं आमच्या गरजांनी पाव आमच्या हर एका कुटुंबाचेर तुजें आशिर्वाद घाल समिया जेजू तुज्या आशिर्वादांनी बेसांव आमी मागता आमी दिमेर पडया ओ सॅक्रमेंट मोस्ट होली म्हण इंग्लिशांत आमी गावया जेजूचें आशिर्वाद आमी जावन घेवया
मुसा